नमस्कार. माय मोगाचो येवकार आमच्या प्रिंट मिडिया आणि इलेक्ट्रॉनिक मिडियाक. खरोखरच आमचे गोंय राज्य हे आमच्या हातीनसून वयता का आमच्या हातीन उरता. परवा 19 डिसेंबर पोर्तुगीज जेन्ना गोंयान रूल करताले तेन्ना तेंचे कायदे कशे आसले, कडक आसले. पोर्तुगीज तावडेनसून आमी सुटले आनी आमचे स्वतंत्र सैनिकांनी आमकां गोंय आमकां मेळोवन दिले. तर परवा 19 डिसेंबर आमचो तांचो कायदो आनी आतांचो कायदो म्हणजे इतली सरकारां जावन गेली गोंयान. भाऊसाहेब बांदोडकर ते आयज भाऊसाहेब बांदोडकराचो आतां मनोहर पर्रीकर पर्यंत आमी सरकारां खूब पयलीं. पूण असले सरकार आतां जे आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा प्रमोद सावंत हेच्या अंडर जे सरकार जे चलता भातुकलीचो खेळ कसो दिसता, ल्हान भुरग्यांचो खेळ कसो दिसता. एक आसलो पुलीस, एक आसलो चोर. चोर पळोवन वयता, पुलीस तांचे फाटल्यान धांवता. आतां कितें जालां, चोर पळोवन वयतात आनी पुलीस फाटल्यान धांवता. आतां पुलिसूच जर आमचे गोंयचे असले एक्युजाक जर सपोर्ट करूं लागले, जर न्यायदेवता जी आज बसलेली आसा, ऑनरेबल कोर्ट बसलेले आसा डिसिजनां दिवपाक, एक्युजाक धरून भितर उडोवपाचे आनी कोर्टूच तांकां डायरेक्शन दिता तांकां काडून भितर दवरा म्हणून. मेन गजाल म्हणजे CBI जी कस्टडीनसून जो एक्यूज सुलेमान सिद्दीकी जो पळोवन गेलो ते हो व्हिडिओ तुमकां खबर. धांवपाचें काम SP राहुल गुप्ता, सूरज अलंकार DSP आनी थोडे PSI आनी SITचे 2 कॉन्स्टेबल आनी IRBचे 2 कॉन्स्टेबल हेंच्यांनी सगळे मेळोन म्हाका थंय राहुल गुप्ताच्या ऑफिसान जोशुआ येयल्ले सर. जोशुआ येवन आनी IGP म्हणून कोण येयल्लो सर आनी हेंच्यांनी म्हाका पांयाचेर भरपूर मारले सर. तेन्ना हांव सिरियस जाला, म्हाका चलूंक जायना. हेंच्यांनी म्हाका कितें करून भंय घातले. तुका नाजाल्यार हांवें म्हणलें एनकावंटर करतले. तो एक रिपोर्ट इन्स्टिट्यूटा कडेन असो उलयता ते जॉब स्कीम, हे स्कीम म्हणून म्हाका हेंच्यांनी 3 म्हयने जाले यूज करता. सो हो व्हिडिओ ऑलरेडी व्हायरल जाल्लो आसा. ह्या व्हिडिओनसून अख्ख्या जगाचेर हो व्हिडिओ पावलो तेन्ना गोंय राज्याचें नांव जें आसा मिस्टर प्रमोद सावंतान आमचें नांव पिड्ड्यार केलें. आमी खूब दीस जाले ताका सांगता तूं चीफ मिनिस्टराची खुर्ची खाली कर तो पण करिना. पूण तुमकां आयज जो पळोवन गेलोलो मनीस जो आहा तो मी नवेच आचार्य अत्रे लिखीत 33 अंकी नाटक. 33 अंकी नाटक म्हणजे कोण? 33 आमदार तेजे कडेन आसा. तांकां आमदारांक तेज्या वांगडा जे CM जे आहा ते 33 आमदार, एक डेप्युटी CM आहा, डेप्युटी चीफ स्पीकर आसा आनी चीफ मिनिस्टर 3 पोस्ट इम्पॉर्टंट आहा गोंयान. हांव प्रेस घेवपाचो कारण कित्याक खबर आसा, आमचो म्हापशेचो आमदार, लाडको आमदार बाब जोशुआचेर आरोप जो केल्लो आसा खरो आसा का खोटो आसा हें आमी आयज सिद्ध करूं शकना. पूण एक एक्यूज जेन्ना पळोवन वयता आनी तो सांगता कितें भितर जोशुआचो हात आसा म्हणून. पूण जोशुआचो हात आसा म्हणून तेणी सांगलें आनी आयज BJPचो स्पोक्स पर्सन गिरीराज पै वेर्णेकार स्पोक्स पर्सन तेजो एक स्टेटमेंट ना. एक्चुली ते BJPचे कितें जायना फुडें झप करून ते BJPचे कार्यालया भायर येवन ते सांगतात भारतीय जनता पार्टीचा विजय असो, भारतीय जनता पार्टीचा विजय असो म्हणून. आयज कितें आयज खंय आसा BJPचें सरकार? अरे एक एक्यूज जर हे कस्टडीसून जर पळयता पूण एकटोच आसलो तो. काल खूब जाणांनी स्टेटमेंट दिलो पूण त्या रातीचेर जितले ड्युटीचेर जे आसले मनीस हे कितके जाण आसले आनी तो सुलेमान सिद्दीकी जो पळोवन गेलोलो आसा असो तो म्हणटा दिसना. त्या व्हिडिओनसून जर आमकां आयज जर तेजे आमी विज्युअल जर पळयले तो सुशेगाद तो भायर येता, 1 मिनटाच्या भितर तो आपली चप्पल घालता तेन्ना तेज्या पांयाक कितें जाल्लेलें अशें आमकां दिसना. तेज्या उपरांत तेजो व्हिडिओ प्रमाणे ताका भायर कितल्या मनशांनी भायर येलो, खंय येलो, तो म्हणटा SPच्या ऑफिसान येलो. SPच्या ऑफिसान गेलो तर त्या रातचे 12 तारखेक 12/12/24 ते रातचे
आमच्या जोशुवाचे त्या दिसा काजार आसले. तो म्हणटा आपणाक हाडून जोशुवा थंय येयलो, आरोप जो ताणें केल्लो आसा जोशुवाचें लगीन कितल्यांक सोंपलें आनी तो सुलेमान सिद्दीकी जो कस्टडीसून भायर गेलो तेका रातचो कितल्यांक भायर काडलो आनी ती सीसी फुटेज जी आसा तेका SP च्या ऑफिसान जर तेका मारला जर म्हणटा आनी जोशुवाची गाडी थंयच्यान रातची कितल्यांक येयली ते सीसी फुटेज कंप्लीट ते रातीचे ते एरियेक जे सीसी म्हणजे SP चे ऑफिस जे आसा थंयसरली सरावंडींग फुटेज हे गव्हर्मेंटान आमकां पब्लिकाक दाखोवपाक जाय. जोशुवा खरोच गेला का म्हणून येदे व्हडल्या आमदाराचेर येदे व्हडल्या डेप्युटी स्पिकराचेर जेन्ना कोण आरोप करता हो म्हापशेकारांनी किंवा गोंयच्या लोकांनी खपोवन घेवंक फावना. पूण आतां एक मोठो प्रश्न पडटा गोंयकारांनू, आतां थोड्या दिसांनी विंटर सेशन सुरू जावपाचें आसा. मुद्दम येता हे पॉयंटाचेर विंटर सेशन सुरू जावपाचें आसा. तेतून आमचो डेप्युटी स्पीकर ते खुर्चीचेर बसतलो. आतां जेन्ना आमचे MLA जेन्ना तेजे कडेन प्रश्न मांडटले म्हणणाऱ्याचे म्हणणे पास करून घेयात म्हणणाऱ्याचे म्हणणे पास करून घेयात तेन्ना हे आमदाराचेर जो आरोप केलेलो तो मनीस त्या खुर्चेचेर हो सरकार बसयतलो काय बसोवचो ना हो आमकां BJPच्या सरकारान आमकां स्पश्टीकरण दिवपाक जाय. कारण तुमकां हांव सांगता की आतां जर सरकारान ह्या आमच्या आमदाराचेर इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट जर केलें आनी तेजे तो डेप्युटी स्पीकर जो पोस्ट तेजे कडेन जर दवरलो फाल्यां सकाळीं कितें जातलें खबर आसा पुलीस बरोबर तेजेर इन्वेस्टिगेट करूं शकचे ना कित्याक लागून तेंचेर प्रेशर आसतलो. उदाहरण म्हणजे तुमकां हांव सांगता की म्हापशा आमची स्मशान भुमीची हिंदू स्मशान भुमीची जी जमीन दत्तवाडीची जी आसा डेप्युटी स्पीकर ह्या नात्यान तेणी नॉर्थ गोवा प्लॅनिंग एंड डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटीन तेणी आपूण कमर्शलायज करून घेतलेली आसा आनी तेणी वर्कशॉप घातलेलो आसा. पूण कित्याक लागून म्हणटा खबर आसा जेन्ना कायद्या अंतर्गत नॉर्थ गोवा आनी प्लॅनिंग डेव्हलपमेंटीच्या अंडर जेन्ना प्लॅनिंग जे डेव्हलपमेंट जे ऑथॉरिटी जी आसा कंपाउंडाच्या भितर मोसुंडी जी आसा कंपाउंडाच्या भितर आनी कंपाउंड जो आसा थंयसून न्हू बफर झोन स्टार्ट जाता. पूण आतां हेंच्यांनी ताका मोसुंडीच्या भितर एक कंपाउंड हॉला भितर एक ताका वर्कशॉप घालून दिलेलो आसा. ती मोसुंडी जी आसा न्ही ते म्हणटा कितें ती मोसुंडी न्ही ती कंपाउंडेड जमीन ती कित्याक लागून दवरलेली ह्या सायडीक जमीन जी आसा न्ही तेतून जळयताली आनी ह्या ल्हान भुरग्यांक हांगा जळयताली. आतां ते कितें म्हणटा दत्तवाडी स्मशान भुमी ती मोसुंडी न्हू म्हणटा पूण ती मोसुंडी कित्याक लागून दवरलेली ती कंपाउंड घालून कित्याक लागून दवरलेली. तर हांव ह्या स्मशान भुमीच्या आनी म्हापशेच्या आमदाराक आनी गव्हर्मेंट ऑफ गोवा आनी नॉर्थ गोवा ऑथॉरिटीक विचारता ती कंपाउंड घालून दवरलेली ह्या लोकांक जळयल्या उपरांत हांगा जे आमचे मयत म्हापशेकार जाताले तेंची मागीर ती भुतां जातात म्हणटा न्हू ती सायडीक जी जमीन जी आसा न्ही त्या जमिनीचेर हेंच्यांनी बिल्डींग बांदपाक म्हणजे ती जमीन हेंच्यांनी ते भुतांक बिल्डींग बांदपाक दवरलेली काय विचारता हांव. कित्याक लागून दवरली ते मोसुंडीचीच जमिनीन जेन्ना तुमी कन्स्ट्रक्शन परमीट दिता म्हणजे हो टॉपीक कित्याक लागून उलयता की म्हापशेच्या आमदाराचो प्रेशर हे NGPDचेर पडलो आनी ताका तेंच्यांनी जमिनीचेर रुपांतर करून दिलें. पूण हो टॉपीक हो म्हत्वाचो इम्पॉर्टंट आसा कित्याक लागून हांव गोंयच्या जनतेक सांगूंक करता की आयज येदो व्हडलो डेप्युटी स्पीकराच्या पोस्टाचेर एक क्रिमिनल मायंडेड कित्याक लागून अंजुना फाटल्या दिसांनी सुलेमान सिद्दीकीन त्या एका आंटीक मारलेले आनी डॉक्टर कलाम उटकर जो आसा न्हू आमचो एडवोकेट तेजेर इंजेक्शन मारलेले हे सिद्दीकीन. तरी आसतना येदो व्हडलो क्रिमिनल मायंडेड जो मनीस हो कर्नाटका सरकाराक मेळनासलो वॉन्टेड आसलो थंयसून तो कितें करतालो ताका धरून तेंच्यांनी हाडले हांगा येदे व्हडले रिस्क घेतलेले गव्हर्मेंटान आनी हांकां हाडून सोंपयलो. पूण हेंच्यांनी ताका कसो पलायन करून दिलो कित्याक लागून गोंयचो CM हेतून आयज इनवॉल्व आसा कित्याक लागून म्हणटा खबर आसा तो जर CBI हेतून कस्टडीसून जर तो पळता कस्टडीसून पळोवप म्हणजे फकाणाची कामां न्हू. पळय जेन्ना व्हडलो इन्सिडंट जाता आनी जेन्ना एका चोराक जेन्ना भितर घालता थोडे घालिनात मागीर आमी कितें करता झगडटा आनी तेजेर FIR करपाक सांगता. मागीर तेंचे कडेन जर ही पुलिसां कडेन टावन पुलीस जे आसतात न्हू फॉर एग्जाम्पल म्हापसा पुलीस स्टेशन आसा पेंजीम पुलीस स्टेशन आसा मारगांव आसा हेंचे कडेन जर केस जर सॉल्व जायना न्हू तेन्ना ही केस काडटा आमी CBI कडेन दिता आनी CBI ती इन्वेस्टिगेट करता आनी येदे व्हडले हेंचे कडेन जायना म्हणून तेजे कडेन दिता आनी ताका एकूच पुलीस व्हरता. हे सरकाराक हांव विचारता तो तेणी प्लॅन कसो केलो तो हुबळी कसो पावलो आनी हो पुलीस थंयसर तांकां मेळ्ळा हुबळी वयता आनी हुबळीचे पुलीस ताका हांगा हाडटा कोणाक पुलिसाक हाडटा IRBचो पुलीस तो. आतां तेणी म्हटल्या प्रमाणे भितर खूब जाणांची नांवां घेतलेलीं आसा पूण हेजेर आयज BJPच्या सरकारांतले मनीस आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री हेजेर एक स्टेटमेंट कित्याक लागून काडिना. आतां फाटल्या दिसांनी जॉब स्कॅम जालो तुमकां खबर आसतली
जॉब स्कॅम जालो तेन्ना आमचे गव्हर्मेंट ऑफ गोवान एसपीन कितें सांगलें, एकटोय मनीस आयज भितर असो मेळोंक ना की खंयचेच हेजे मनशा MLAचें नांव सांगूंक ना, मिनिस्टराचें नांव सांगूंक ना, कोणीची मॅडमीचें नांव सांगूंक ना खंयचे, म्हण तांकां तुमी फाटल्या दिसांनी क्लीन चीट दिली. पण आतां कितें, आतां तुमी कोणाक कितें सांगतले म्हूण ह्यो सरकार कितें करता खबर आसा की आयज गोंयचें नांव जे आयज इतले घाण जाल्लेले आसा न्ही केन्नाच जावंक ना. हो प्रेस घेवपाचो कारण कित्याक, आतां मेन गजाल हेजेरसून म्हापशेचो आमदारान तुमकां सांगता सुप्रीम कोर्टाचे पळय, सुप्रीम कोर्टाचे एक डिसिजन आहा सिवील अपील नंबर 1132/2011 स्पेशल लीव पिटिशन CC नंबर 19869 ऑफ 2010 एक अपील तेन्ना जाल्लें आनी तेतूनसून सुप्रीम कोर्टान सांगलेलें कितें, जी जमीन कॉमन पब्लीक पर्पजाची जमीन जी गव्हर्मेंटान जी दिल्लेली आसा पब्लीक पर्पज, फॉर एग्जाम्पल दत्तावाडीची मोसुंडी ही मोसुंडीकूच दिल्लेली आसा आनी ती जर कोणी बिल्डींग जर बांदली आनी ती फाटल्या दिसांनी गव्हर्मेंट थंयसर कोणी तरी बिल्डींग बांदलेली, ती बिल्डींग मरे मोडली. सुप्रीम कोर्टाचे हे डिसिजनान सगळें बरयलेलें आसा. तेन्ना हे सरकारा कडेन मागता, म्हापशेचो आमदार बाब जोशुआ डिसोजा आयज स्वताचो बेनिफीट ह्या MLA ह्या नात्यान तो करून घेता. 25 वर्सां जालीं म्हापसा शहर आमचे फाटल्यान आसा. आमी डेली सांगीत आसा की म्हापशेचो आमदार जो आसा न्ही हो स्वताचो पर्सनल बेनिफीट पळयता. आयज दोंगरार ती घरां बांदपाक तेणी परमिशन दिलें, वोटींग रायट दिलें, सगळें दिलें, पूण जोशुआन ते लोकांचे केन्नाच कांय पळयलेलें ना. आतां परत तो आपली मुसंडीन तेणी बांदून घेतले. हे कायद्यान बरयलेलें आसा, सगळें कायद्यान बरयलेलें आसा की ती घरां आतां ही मुसंडीच्या भितर जेणी बांदलेलें आहा हे कायदेशीर ताका मोडचें पडटलें. हे नॉर्थ गोवा आनी प्लॅनिंग डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटीन हेजेर प्रेशर घेतलेलो आसा, डेप्युटी स्पिकराचो प्रेशर घेतलेलो आसा. आनी आतां जर ही केस अशीच जर काडून जर दिली कोणाक, पुलिसांक, आनी हेजेर जर आमी डेप्युटी स्पिकर जर काडून जर घेवंक ना आनी ताका जर इन्वेस्टिगेट कर सांगल्यार पुलीस काम करचें ना. ताका लागून हे तेजे कडले पोस्ट जो आसा डेप्युटी स्पिकर हो तेणी बऱ्या हितून तेणी आपूण दवरपाचो आनी गव्हर्मेंट ऑफ BJPन तेजे कडेन काडून दवरून ताका MLA दवरपाचें आनी तेणी ताका सहकार्य करपाचें. जाल्या उपरांत तो जर भितरसून सिद्ध जालो आनी ताका परत डेप्युटी स्पिकर दिवपाचें म्हूण मागता, तो पर्यंत तेजे डेप्युटी स्पिकर पोस्ट आमी मागता तेजे कडून काडून घेवपाचें. आनी गोंयाक राज्य आयज खंयच्या हितून गेलेलें आहा, सगळे कडेन भानगडी जाल्लेल्यो आसा, तेजेर इन्वेस्टिगेशन थरली बेगींतले बेगीन जावपाचें. आनी आयजचो गिरीराज पै वेर्णेकारान बेगींतले बेगीन तेजेर आमकां गोंयच्या लोकांक सांगपाचें. खरोखरच हो सरकार कसो आसा, कसो चलता, पुलिसांक कसो यूज करता, पुलिसांक कसो भंय घालता. गव्हर्मेंट सर्वंटाक हांव मागता, हे प्रिंट मिडिया आनी इलेक्ट्रॉनीक मिडियासून मागता, खंयचो जर डॉक्युमेंट तुमचे कडेन ह्या BJPच्या सरकारान जर तुमचे कडेन जर हाडलो आनी हेजेर सही मार म्हणून सांगलें तर तुमी मारूं नाका. तुमकां ट्रान्सफर मारल्या उपकारता, पूण तुमचेर दाग लावन घेवं नाका. जितले गेझेटेड ग्रेड 1 ऑफिसर जे आसा तुमी मरे पेपर आयज चेक करतना सारके चेक करा. हे सरकाराचेर आयज जर फाल्यां सकाळी कितें जालें जाल्यार तुमचे आरोप पडटलो. कित्याक लागून हे सरकारान जे मनीस निवडून दिलेले आसा आयज कायदो मोडून हे सरकार चलयता. हांव मागता BJPचें सरकार जें आसा न्हू हें भ्रश्ट सरकार एवर इन गोवा, फर्स्ट टायम इन हिस्ट्री ऑफ गोवा. थँक्यू. देव बरें करूं.